birthday, dear Swayzer. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Amberlynn. Happy birthday to you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you, dear. Happy birthday to you.
भक्त सुगलीमाशी लगे सर सुगलीमाशी लगे सर सो हमें आज आइकॉनिक गर्ल मिस फिजन हाचेर तुमचो कॉन्फिडी पडोंग देव दॅट वुड बी ब्लेसिंग फॉर अस सो वी मस्ट फुडे यस इट्स अ काइंड रिक्वेस्ट ऑल लेडीज एंड जेंटलमेन मस्ट फुडे गिव अ चेयर्स दोस दोस एट द बॅक कम एंड फिल अप द प्लीज यस दिस इज जॉइनिंग विथ केरा बेबी या यस लेट्स हैंड्स कम टुगेदर सगळी फाटली आणि घरानं मातशी भायर येते येस सो यू कॅन शो द ब्लेसिंग्स या फाटी फाटी आली मातशी फुडें येत या आय एम मिसिंग ऑल द फ्रेंड्स ऑफ स्विझल ऑल द टीम्स अँड कंपेनियन्स ऑफ स्विझल बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नावे नामे आमी लुकाचे शिव वर्तमान ऐकूया जेजूच्या जल्माची विजबी इलिझाबेथच्या गोरबेजपणाच्या 6व्या महिन्यांत नाझरेथ नावाच्या गालिलियाच्या एका नगरांत देवान गाब्रियेल दूताक एके सोयरीक जाल्ले अकवारी सोशी धाडलो दाविदाच्या गोरण्यातल्या एका दादल्या लागी तिची सोयरीक जाल्ली त्या दादल्याचे नाव जुजे असले आनी अकवारीचे नाव मारिया ती असली थंय वचून देवदूतान म्हणले नमान तुका देवाचे चोड आपुरबायेचे सर्वेस्पोर तुजे सोवे आसा हें ताचें उतर आयकून ती एकदम गाबोल्ली आनी हें नमान कसलें जायत तें चिंतूंक पडली पूण देवदूतान तिका म्हणलें भिवूं नाका मारिये तूं गोरबेज जातोली आनी एका पुताक जोड दितोली आनी जेजू हें नांव ताका दितोली तो वोट जातलो आनी भोव व्हरतो देव ताका आपलो पूत म्हणटलो आनी ताच्या बापाय दाविदाच्या शिवसनार सर्वेस्पोर देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या गोरण्याचेर सासनाच्या सासनाक राज चलयतलो आनी ताचे राज केन्नाच सोंपचें ना मारियेन देवदूताक म्हणलें म्हाका दादल्या लागीं संबोद ना म्हणटूच हें कशें घडटलें आनी देवदूतान जाप दिवन म्हणलें पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी भोव वर्त्या देवाची शक्ती तुजेर सावली घालतली ह्याच खातीर तूं जोळून दिवची आसाय त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हूण सर्वेस्पोर नांव दितलो आनी पळय तुजे सोयरी इलिझाबेथीन उतार पिरायेर एका पुताचो गर्भ सांबावला आनी वाचटी म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा कित्याक देवाच्यान जायना म्हणलोलें कांयच ना तेन्ना मारियेन म्हणलें ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकोन जावं म्हजे 6वें तुज्या उतरा पोरमोणें आनी देवदूत तिचे सोशिल्लो करचल्लो देवाचें उतर हें सोरगीचो बापा तुका दिनभर आसतना आर्गां ह्या खेर येत सुवाड्या खातीर हो दीस तुवेंच घडून हाडला आनी आमकां सगल्यांक स्विसला सांगता ताच्या सोयऱ्या दायऱ्यांक तुवें एकठांय हाडल्यात खेत भाशेन पोरबी आमचे भयणीक स्विसलाक ही वाडटी पिरायेर तेणें जायतें कितें शिकलां अनुभवलां आनीक हेच सगळे बरेपणां जी ताणें आपणा सोरशीं घेतल्यांत ती ताणें आपल्या जिवितांत दुसऱ्यांक दिवंक तें जायतो वावर करता आपल्या शिकपांतल्यान तशेंच आपल्या गिन्यानान तें उजवाडटें जावंक देवाचो आशिर्वाद आमी ताचेर मागुया
सुरिंचे बापा मदी इस तुम्हें आमकां दिलाय ताका सदांच राखूंक सांबाळूंक आनीक मन ताचें उजवाडावंक आनीक बरें ते निर्णय ताणें विचून काडूंक हे भाशेन आमकां सगळ्यांक सत्या दिल्ली आसा. बरें तें विचून काडूंक वायटें सोडून दिवंक आयज ही 21 वर्सां ताका घडटात तेन्ना बरे निर्णय ताका विचून काडूंक तुजोच आदार आमी मागता. तशेंच ताच्या आवय बापायचेर जायते जाणी जायती काळजी तांची घेतल्या ताचेरूय तुजो उपट आशिर्वाद आमी मागता. जायतें बरें मार्गदर्शन ती ताका दितात. ताची भाव भयणां ताच्या सदांच सांगत आसात आपलो तेंको ताका दितात. सगळ्यांचेर तुजो सुभाम आशिर्वाद होत. हे भाशेन आयच्या दिसा हें जायतें तुकोच घेवन ही समरुमणी फळाभरीत करूंक हें जेवण आमकां तयार केल्लें आसा. हें जेवण करूंक हातबड घालतल्यांचेर सगळ्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. आनी ताचे वरवीं आमी मोगान मैपासान भावपणान हें जेवण जेवंक आमकां तुजोच उपकार आमी आटयता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमे वरवीं सगळीं बाराबर एकूच फामील कशी जेजून शिकयलें प्रार्थन म्हणुया. आमचो बाबा सर्गीच्या चेना बोलत आसा चेना चमकाय तुजी कशी सरकार सदा तशी संवसार आसा. आमचो स्फोटो आनी आमी आमचे तशी आमची पात्रां बस आनी आमकां सर्वेस्को तुमचे सोबे आसू. आनी सोर पूत विद्यार्थी बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. Big round of applause. Yes, by Switzerland. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yes, next coming is Mr. Alfredo, the uncle of Swizzle, will pop up the champagne. Yes, yes, father, sharing the joy. 5, 4, 3, and 2, 3, 2, and 1. Yeah. Yes. Halloween must Halloween also let it. Yeah. Still louder. Yellow. You're tag. Prop. Yeah. That's it. Prop.
Switzer, what took a dadag? Okay. No, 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 change good. Okay, what that? Yes, next coming is the third song. Switzerland बहुत ही मम्मी सुगली असली except मम्मी डैडी नूलोंग जाइना या in this round मम्मी डैडी नूलोंग जाइना
यस कोणें तेन सांगो येता हू हू वॉज द प्रिस्ट हू यस कम फॉरवर्ड कम फॉरवर्ड यस डोंट आंसर हिम योर नेम Fernandez. Yes, one more. Yes, come. Yes. The next question coming is family sudun. Yes, all friends and family members and guests. Okay. स्विट्जरलैंड गॉड फादर गॉड मदर कौन हा फैमिली सुडुन यू वोंट कम यू वोंट कम यू बी देयर स्विट्जरलैंड ची गॉड फादर गॉड मदर कौन यस यस समबडी विस्परिंग यस फुडिया मास्टर फुडिया यस कम इन द नेम कोणी तरी मुडले यस पदन मदन स्विट्जरलैंड ची एनी गेस कोण ना सगळी चित्तान चितू नका आम्ही पाठी गेले या येस आई विल आन्सर सुजल विल आन्सर मॅक्सियाना अँड मॅन्युअल येस बी लेट लेट हँड्स कम टुगेदर मॅक्सियाना आणि मॅन्युअल ज्यांनी आमक आन्सर दिले फादरीचे ते काकू जाऊन असा आणि ते असं सुजलाचे गॉड मदर कित्याक आमच्या जीवितात गॉड फादर गॉड मदर मोर इम्पॉर्टंट टू बींग अ बीग फ्युचर फॉर अस येस फ्रेंड्स एज वी प्रोसीड Verse 2 Corinthians 19-51 highlights us that thanks be to God for his indescribable gift. First and foremost, I would like to thank God for blessing me with 20 years of my life, which was full of chapters of joy to face sadness and challenge. Especially, I thank God for the blessing me with today's day. As I step forward from 21 years and more, I ask God for his blessings and guidance. Secondly, I can't forget the efforts put forward by my family for making my day like rainbow. The deco, pendol, St. Anthony caterers, John for the snacks. Especially each one taking their trouble to shine this day. Celebrations looks lit when filled with music air. I can't forget my choir master, one and only Esther, for his presence, my sis for the beautiful toast song. Last but not the least, I can't forget the flowers of today's celebration. That is you all, my dear and near friends, family members and cousins, for taking your precious time to make my day filled with your presence and blessings. I end up the toast with beautiful saying, This is the day the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Once again, thank you all. God bless you. Enjoy the evening. Cheers. Raise our glasses and we all say cheers to Swizzle, sweet Swizzle. Yeah, that's very fine. Yeah, I'm so glad to have you. We all give a big round of applause. Yes. All the kids can come. So, the burgers are here. All the burgers are here. So, can you join them? It's a kind request.
Yes, friends, let's hands come together and we'll tell you all. Get set, ready, go!
Melissa. बापणान एकवटान आमी जेवण हें जेवंक आमी फुडें सरता तेन्ना ताचेर ते खुद तांचेर ताणें सगळ्यांनी ज्यांनी हातबोट घातला तशेंच ताचे फॅमिलीचेर जो आशिर्वाद ह्या वेळार आमी मागता. आमी सगळ्यांनी हेंच बापणाचे नातें सदांच बाळगून दवरूंक आनी आमचो सदांच तेंको आमच्या भयणीक स्विजर्लंडाक फावो करूंक आमकां त्याच बापाची कृपा आनी घोटाय मागुया. सर्वेस्व तुमचे सवे आसू आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पोत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी ह्या जेवणाचेर आपलो आशिर्वाद घालू. एज ग्रुप 5 to 10
सगळे येयले भुरगे आनी कोणा टुवेल्व पासून येवंक आता भुरगीं मातशी कमी आली कितें कितें घेता तें पळयता हांव भशेन दोन ग्रूप करता हांव पांच पांच भुरग्यांचो एक दोन तीन चार पांच ही पांच जाणां आयडी ओके प्लेट प्लेट तीन चार पांच ओ फाटल्यान ना पांच ओके ओके आतां गेमीचें नांव आहा बॅलन्सींग द बूक ऑन हेड आतां बूक हो तकले धरून बॅलन्स करून वयचो पडटलो कळ्ळें आं तिकडल्यान इकडे मेरेन पावचें पडटलें कळ्ळें आतां पयलीं पांच भुरगीं आसतली तेतले आमी दोन सिलेक्ट करतल्यो पण पयलीं पावतली आनी सेकेंड हेतून परतून दोन मागीर दोन दोन चार जाण परतून एक रावंड आसता कळ्ळें आतां फस्ट ह्या भुरग्यांक मातशी सायडीक रावता अरे इकडं पाहून जा बेलवीन ऑन या मा गेट सेट रेडी गो इकडे या परतून हाडलं आता परतून हाडलं आता ओके ह्यो ट्रायल रावंड आसलो एक ट्रायल रावंड आसलो कळ्ळें आतां परतून हें करून इकडे पावंक जाय कळ्ळें परतून रेडी क्लिक ऑन या मा गेट सेट रेडी गो दोन मेवली हांवें ना फस्ट राउंडाची आतां सेकंड राउंड जातलो येस फ्रेंड्स द बुफे इज ऑन या उपकार मागता सगळ्यांनी जेवन घेऊन कळ्ळें स्टार्ट करता ऑन या मा गेट सेट रेडी गो फर्स्ट प्लेस गेल्ले आयना एंड्रिका सेकंड प्लेस एंड्रिका हा मागता स्विझरलँडच्या
करतोय. आणि फर्स्ट प्लेस गेल्या समायरा. नाही डॉक्टर आपण व्हिडिओ डॉक्टर. उनरा मोजा मामा आणि औसा तुका. उनरा मोजा मामा औसा तुका. आणि मजुरीच्या बिला लागी हिरमाणी नाका. आणि मजुरीच्या बिला लागी हिरमाणी नाका. ऊनीर मामा आयलो कशी मना लिपलो. ऊनीर मामा आयलो कशी मना लिपलो. आणि मजुरीच्या बिला नाता काय एका सकायलो. आणि मजुरीच्या बिला नाता काय एका सकायलो. या या माया Yeah.
attention, give me big money, wah, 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 wah. मिशेल आणि ते आमका एक बरे कांता दिले Yeah.
मजा कोई Maria Pitache, Maria Pitache.
Zagat, zagat, zagat.
me get my booty naked, take off all your clothes and light this roof on fire. Tell him, baby, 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 I'm on fire. I tell him, baby, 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 I'm a fireball.